Sir, we are talking about जेन्ना युनियन मिनिस्टर तुमकां मेळ्ळे, he spoke about even nuclear power plantaचो इशू आमचे कडेन आहा तो. एक म्हणजे आज जें डिस्कशन जालां तें खूब बरे तरेन डिस्कशन जालां. माननीय मंत्री मनोहरलालजी आज मुद्दाम गोंयांत आमचे सगळे हें बरे तरेन कशें चल्लां हें पण ही एप्रिशिएटेड द डिपार्टमेंट ऑफ पावर आनी आमचे जे लॉस आसा ते आतां आमी 7% कशा हाडचे हाचेर आमचें डिस्कशन जालां. आनी त्या खातीर विविध योजना साकार करपा खातीर फाल्यां आमची परत मुंबय मिटींग आसा. हांव पळय आतां मुंबय वता आनी मुंबय सेंट्रल जे स्टेट्स आसा आनी वेस्टर्न स्टेट हांची सगळ्यांची मिटींग फाल्यां 12:30 ते 5:30 पर्यंत आसा. आनी तातूंत खुबश्यो गोश्टी परत डिस्कस जातले आनी त्या नंतर हांगा येवन तुमकां सगळ्यांक हांव संबोधीत करता. सर, पण हेचे विशयाचेर सांगा न्हू सर. सांगलें न्ही, फाल्यांचे मिटिंगेचो एजेंडा जवळ जवळ 8 एजेंडा आसा. तातूंत RDSS स्कीम आसा, आमचो जो एक्स्ट्रा लोड लागता ताचेर डिस्कशन आसा, ज्या तरेन डिपार्टमेंट कार्यरत आसा त्याचेर डिस्कशन आसा. ETS लॉस ह्या सगळ्यांचेर ते सगळें डिस्कशन जातलें आनी त्या नंतर परजा येवन युनियन मिनिस्टर जें कितें थंय सांगतलो तें येवन तुमकां सगळें. पण आतां कितें उलयलें तेजेर मातशें 2 पॉयंट सांग सर. मिनिस्टर, व्हॉट अबाउट प्रपोजल न्यूक्लियर पावर प्लांटाच्या विशयाचेर तुमी काय सांगना? इज इट फिजिबल इन गोवा? चला Thank you.